Hey guys, good morning and welcome back to my YouTube channel. So I'm पाच शूटले की त्या मेकअप आर्टिस्ट पाहिलो आमगे नॅपचर्स मॉर्निंग आले मेकअप आर्टिस्ट आहे जरा बनवते थोडेसे बॅग्स आढळतात सो थिंगसान म्हाका आनी सकाळ चलोन वचपा पडलें सो थिंग आसतना हांव गेलें आनी तेगे दोग जाण ऑलरेडी मेंबर्स जालीं ती घेवन येयली हांव रिंग लायट घेवन येयलें आनी आमी थिंग कित्याक गेलोली एसी लागून तेगे मेकअपा एसी जाय आसलोली आनी च्या पिली आनी आमी भायर सोली मागीर गेले तेन्ना तेका भयणीक रान व्हरपा उडगासना तो घेयलो आनी हांव घेवन परत गेलें आतां तेंगे दुसरी टीम हांव सो ते 6:38 ब्राइड्समेडां न्हिसोवपाक सो आतां आमकां रावपा पडटलें आनी थिंगा भितर ते घेयना अलावड ना सो आमी भायर रावले आनी आतां तेंका एक्स्ट्रा कॉलेज जाय खंय सो थिंगा हांव घरा कोर वयला तेंगे लिमिटेड आसली ती तेंगेली आनी कोण वयलो खंय सो या 1 hour later. आतां आमी वयताय बट एकल्याकूय कोणा पडल्यार ते हेअर स्टायल आनी मेकअप कशें करून करपाक तें दाखयता येता सो या पयलें टिश्यू जाय म्हणपा लागलें तेंकां स्टायल मेसी बन आसा सो तेन्ना बघून मुखार थोडेशे स्ट्रेट केले सो मुगे हेअर स्टायल जाली आनी मेसी बन जाय आसलो बट तेणें डिफरंट टायप केली बट ओके आसली मागीर मुगे भयणीगे करपा लागलें आनी मागीर हांव च्या पिलें त्या टायमार मागीर मेकअप करपा बसलें तें फावंडेशन बीन एप्लाय केलें आनी मागीर आमगे फायनल मेकअप लूक आहलो आमी दोगूय जाण रेडी जालीं सो आमी आतां न्हेसोन बीन रावत म्हणल्यार भयणीगे फोटोग्राफी सेशन स्टार्ट जालें कित्याक आमगे नॅपच्युअल्स मॉर्निंग 11 o'clock आहलीं सो तें बेगीन आपणागे फोटो सेशन स्टार्ट केलें आनी हो आमगे टुडेज लूक आहलोलो लॅव्हेंडर कलर सो ओके आमगे मशानान केलो बरो आहलो तो आनी आमी सगळीं भायर रावलीं कजन्स तेडी बीन आनी मामान दोगूय जाणान तेका दोन भायर काडलो हातीतून आनी भयणीगे हाटल्यान ड्रेस दवरलो कित्याक थिंग भरपूर वाट चलोन वचो पडटा सकयल हितिंगा फुसा कोडे थिंग गाडी येयलोली सो दोळटा आहलो न्हू सो येतो तेगे हाटल्यासान मातशें दवरलो वयर काण सो तेंगे गाडी ऑडी आहलोली ती हाटल्या येयली आनी आमी गाडयान बसलीं वेल मुखार बसून हांव हाटल्या बसलें आनी आमी मातशें एसी मान गेलीं न्हिदूय ना मातशें तकली बंद कोन्न दवरली बट गाडयां कोणा न्हीद येता मागीर आमी पावलीं हाफ एन आवर लागताय जी आसा न्हू तोडा पावपा आनी आमी थिंग येयल्लीं आनी लोक आजून कोण येवना रावलीं आनी मागीर थिंग फोटोग्राफी सेशन केलो न्हवऱ्याक घर थिंगा हाटल्या न्हू सो तो तेका काडपाक गेलीं आनी बाय 12:30 म्हणल्यार आमगे मीस काबार जालें मागीर लोक वीश करपा लागलो आमी मागीर थिंग फोटो बीन काडले इगोर्जे कोडान हांव थिंग बसलें कित्याक मातसो घुंवळ शेताली मागीर बेगीन ते बॉक्स ओपन करून तितून चिकन रोल आनी फ्रुटी भयण घेवन धांवली आनी ते सामोसा खावना सो तें आम कोवन मागीर तेगे न्हवऱ्या थिंग गेली थिंग रजार बीन केले आनी चोय आमगे नोटंकीचो हाडल्या किस्सो चालू आहाय ते एक सायडीन रजार चालू आहा आनी एक सायडीन चोय आमकां मागीर हे नोटंकी टायमपास केलो आनी आमी कोक पिली आनी फ्रेशन अप जालीं आनी भयण जेवपा लागली आनी ते रेड चिकन केलें मातशें ताग लागलें तें आमी सगळे फोटोले न्हिदलीं आमी लिटरली सो चड न्हिदली आनी मागीर मुगे ड्रेसार डेरी मिल्क चॉकलेटी दाग पासपाक लागले मेकअप कितलो बरो जावना वॉट वी एक्सेप्टेड सो आतां भयणाक मुगे न्हिसयता सो आमगे मेकअप फूल फेसाक क्रॅक पडपा लागले सो आमी तो काडलो आनी भयणीन जाते भशेन केलें आनी तेणें बोड केलो तो मागीर भयण ते जिजू बोव बांदपा लागलें आमी कित्याक फोटोशूटा वचपा भायर सो इट्स ऑलमोस्ट 4 o'clock जालोली आनी तुमी जाणाय शिंया दिसांनी बेगीन सांज जाता न्हू सो आमी बेगीन भायर सरलीं आनी तेगे जिजूगे भावान आमी पावयलो आनी एक हाफ एन आवर पावलें आमी जियारू कोत्तालीं फोटोशूट कितें थिंगा आमकां हॉल लागीं आहलोलें मागीर एक फोटोशूट्स बरे भशेन जालें आमगेले बरे फोटोजूय येयले आनी मामा आमकां व्हरो येयलो मागीर मामान आमकां सगळ्यांक गेलो आनी हॉला पावयलो 7 o'clock टायमींग दिलो स्टार्ट कोत्तो म्हणून सगळी फॅमिली येयली जाल्यार चोवया हॉला आमच्या मित्रावूच एंड सकयल न्हवरी येताय आनी तेजे बाद आमगे भयण आनी तेगे फ्रेंड आसा देडो सो या She's high. Hi guys. She's famous, you know, right? Kazra deco simple and sweet but best आलो सो बँड आपणागे अरेंजमेंट कोत्ताले तेंगेले आजू जावना सो हॉल आनी स्टार्ट जालो 7 o'clock मागीर सगळीं येयलीं आनी आमी बसलीं आमी सॉफ्ट ड्रिंक पिलें कित्याक स्नॅक्स आमकां जाय आसलोलें बट ते स्नॅक्सा अरेंजमेंट जावना दिसोन म्हाका सो आमी ते सॉफ्ट ड्रिंकाचेरूच रावलीं आनी आमगे केक कटींग वेडींग मार्च आनी आमी फर्स्ट डांसा आमी हाफ जॉयन जालीं कित्याक ती हाफू केलो तेमी चिजू मातशें तितलो एक्सपर्ट ना नाचपा सो तेमी हाफू केलो आनी हाफ मागीर तो आमी जॉयन जालीं
Oh Maria,